लाईट चालू करायचं पुरा आणि सुंदर असे इनॉग्रल हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा. त्याच बरोबर आमदाराक रिक्वेस्ट करतलो मुखार सरचे. आमदार ग्रुप चेअरपर्सन आणि बाकीचे सगळे काउन्सिलर्स मिळून रोड जो आसा तो हांगा ताळे मोठ्यान जावपाक जाय. त्याचबरोबर नाल्ल जे आसा ते आमी आतांच पळोवया आणि आयच्या या इनॉग्रल सेरेमनीक श्रीफळ म्हणून हॅलो ताळी जो आसा ते मोठ्यान मारूया. सगळ्यात पयलीं स्थानिक काउन्सिलर रुचा वस्ता, त्याचबरोबर वॉर्ड एकाचे काउन्सिलर ते म्हणजे प्रमोद भाई द हेवीवेट काउन्सिलर, त्याचबरोबर चेअरपर्सन आमच्यामध्ये आसा बाबू भेंडे, त्यांच्या हस्तुकी श्रीफळ फोडून आयच्या दिसाची 5 मिनटां घेता. स्टोरी खूप लांब आसा आणि 2022 म्हाका दिसता जेन्ना ती गेट बंद पडली, एक्चुअली हे दोन्ही बाल किल्ले भारतीय जनता पार्टीचे, पूण मातशी कमी मतां पडली कारण ती गेट बंद केल्या म्हणून आणि तेजेर खूप चर्चा जाली आणि तेन्ना गेट बंद करतरी खूपशे त्रास जाले. पूण खंय तरी हांव सोडून हांवें तेन्नाय प्रॉमिस केल्ले आणि हे गोष्टी फुडें व्हरपाचें काम केलें. आज करता तेन्ना 2 व्हिलर ओव्हरपास जो साऊथ वेस्टर्न रेल्वेन फर्स्ट आपणाचे आख्खे रेल्वे भितर साऊथ वेस्टर्न कोंकण रेल्वे आसूं शकता, पूण साऊथ वेस्टर्न रेल्वे हो डिमांड हांवें जेन्ना घातलो म्हाका खूप त्रास पडले. पूण खंय तरी चीफ मिनिस्टर बाकीचे तेन्ना मनोहरभाई आणि बाकीच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करून हांवूय झगडलो आणि साऊथ वेस्टर्न रेल्वे युजर्स कमिटी भितर रावन हो फर्स्ट 2 व्हिलर साऊथ वेस्टर्न रेल्वे हांगा कुडचड्यार आमकां करून दिलो. दुसरी जी गोष्ट आशिल्ली एका एक्चुअली संबंधूच ना, जशें प्रतिभाबान सांगले भशेन ह्या रस्त्याक संबंधूच ना, पूण एक्विजिशन जायना. 2012तल्यान हांव आमदार जातरी एक्विजिशन जायना आणि खंयचोच आज म्हजो हांव शेतकार म्हणना, खंयचोच आपणाचो जागो इल्लो देखून दिवपाक लोक सोदना, पूण खंय तरी एक्विजिशन करून पडलें. आणि रेल्वे एक्टा भितर एक्विजिशन करपा तेन्ना एक हें आशिल्लें की पिटन्स पयशे जाले 20 रुपया 10 रुपया 30 रुपया स्क्वेअर मिटर आणि तेय चेंज करपाक जे हे रेल्वे एक्टा भितर एक्विजिशन करता तेन्ना कॉम्पन्सेशन हे लोकांक बरें जावचें म्हूण तेय झगडून खंय तरी मार्केट रेट अप्रुवल करून एक्विजिशना भितर घातलो. कित्याक हे सगळे करता खूप त्रास जाले, पूण त्रास जाले आज हो आमकां रोड मेवता आणि तेज्या वांगडा सिवरेजीचें कामूय करून सोडलें. सिवरेज चेंबरूय भितर घेतलेले आसा, आमी इलेक्ट्रिसिटी जे स्ट्रीट लायटूय घातलेले आसा, म्हणजे हो कंप्लीट रस्तो फूल फ्लेज हो रस्तो केल्लो आसा. आज तुमी सगळ्यांनी हो वापरचो अशी विनंती करता आणि चिप्स बिप्स खाता तेका ना खावप, तेका लायटी आयच्यान चालू जातल्यो हे आश्वासन दिता आणि इतलेंच मागता की तुमचो आशीर्वाद हांव सदांच म्हणटा. आज आमचो लेखराज बाबा पोतून जो हें करता की प्रॉमिसिंग लेजिस्लेचर ऑफ द इयर म्हाका जे खंयचे न्यूजपेपरान लोकमतान दिल्ले हितून भितर म्हजो हात काय ना, हे सगळे लोकांचे आशिल्ले. ते निलेश काब्रालाक कोण वळखनाशिल्ले, आज कोण तरी वळखता जाल्यार तुमकां लागून वळखता. आणि हांवें पयलीं म्हज्या मनान डिसायड केला की जे पर्यंत म्हजे कडेन ताकद आसा तुमी सगळ्यांनी आशीर्वाद दिवन पोतून म्हाका आमदार करचो अशें विनंती करता. कारण कितें की म्हजें इतलेंच की ह्या वाठाराची उदरगत जावप आणि हे 13 वर्सांनी 13 वर्स कंप्लीट जाल्या 13 वर्सांच्या भितर खुबशे गोष्टी आमी चालू केल्ल्यो आसा. अंडरग्राउंड केबलिंग जावं जे पायपलायनी चेंज जाता, सिवरेज, हे सगळे कामां ह्या वाठाराचेर केल्ले आसा. आणि करता तेन्ना खुबशी म्हजी टिका जाताली रस्त्या लागून. जशें प्रसन्न बाबान सांगला की रस्ते बरे ना हे ना. एक आश्वासन दिता सगळ्यांक की जेन्ना जेन्ना ही कामां सोंपता तेन्ना तेन्ना आमी रोड हॉटमिक्स करता. तशें प्रदीप बाबाच्या वॉर्डान त्या वाठाराचेर आमी पायपलायन घालपाचे नाशिल्ले ते हॉटमिक्स केले. तशें ओमकार म्हाका आनी रुचाबाई सदांच सांगता आमचोय रस्तो हॉटमिक्स जावपाक जाय, तोय जातलो. आणि एक आश्वासन दिता की म्हजें लक्ष सगळ्याचेर आसा. सगळे गोष्टी कितें आज जर हॉटमिक्स घातलो पोतून फोडलो तर टिका करपाचे लोक चड आसतले, पूण हेका लागून हे सगळे व्यवस्थित जे पायपलायनीन एज पर सिस्टम म्हणजे खंयचे तरी म्हाका खबर आहा आमच्या मतदारसंघात कितें काम चालू आसा ते. आणि हे करता तेन्ना एकूच मागता की हो जो रस्तो आज म्हाका संकल्पना मारुती जेन्ना कावन्सिलर तेन्ना सांगतालो आणि अशें ओमकार मागीर रुचा हे संकल्पना घेवपाक आज ही फुडें गेल्ली आहा. असो रस्तो जावन खुबशी लोकांक शेतकारांकूय फुडें हे शेताचो व्हॅल्यू येयलो, तशेंच आमचे जे लोक जे आशिल्ले रावताले फाट पडटाली तांकां आतां फूड जाली. आणि सगळी गोष्टी जाता तेन्ना
आज आमचे कुडचड्यार आणि बागान वचपाक एक बरो रस्तो आणि डायरेक्ट त्यांच्या घराकडे पावपाक रस्तो एक मागीर अंडरपास काबार जातरी आमी 2 डिव्हिजन केलं आणि तिसरे चौथे डिव्हिजन करपाचे विचार म्हजे आसा की थंय बायफिकेट करून जे एक बारीक रस्तो कित्याक ताका 4 लेन 2 लेन करूंक मेळना उरता सो तेय हांवें आतां हातीन घेतला फुडल्या टायमार मे बी त्या चड फाटल्यान लावून करूंक म्हणटले कित्याक कारण कितें आहा ताका एक्विशन करपाक म्हाका टायम लागतलो आणि हेजे खातीर ताका क्रॉस करतरी अंडरपास क्रॉस करतरी आतां 2 वाटी केल्ले आसा त्यो आनी 2 वाटी करून तितून भितर सुळसुळीत हाडूंक म्हजो प्रयत्न आसा सो हे सगळे विचारां भितर हांव इतलेंच मागता की कुडचड्याचो आमदार लोकांनी केल्लो आसा तांकां सगळ्यांक जे म्हाका आमदार केला तांकां सगळ्यांक मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी इतलेंच मागता की खुबश्यो गोश्टी आतां चालू आसा तेजेर ना लक्ष दवरत म्हाजें कितें चुकता जाल्यार म्हाका येवन सांगचें आमी म्हाजें कितें आसा हांव करेक्ट करूंक करतलो आनी दुसरी गोष्ट जी आसा डेव्हलपमेंट भितर खंय तरी आनी कितें करपाक जाय तेय तुमी येवन सांगचें कित्याक लास्टाक तुमी सांगला तेच आमी करूं शकता तशें हांवें सांगला हो रस्तो करपाक मारुती बाब ओमकार रुचा बाय खूब फाटी आमी करपाक केल्लो आनी हेचे तकली घालून आमी आज हो केल्लो आसा आनी आज ओपन केल्लो आसा पब्लिका खातीर सो तेजे खातीर आनी जर कितें विचार आसा लोकांचे जाल्यार डेव्हलपमेंटाचे दृश्टीन खुबशी गोश्टी आमी चालू करपाक सोदतले तर तुमी सगळ्यांनी सांगचें आनी इतलेंच मागता शिरफोड वॉर्ड नंबर 1 आनी वॉर्ड नंबर 15 भितर जे रस्ते पिड्यार जाल्ले आसा तेय हांव सारके करून घेतलो तेजे मातशें तळ घाळा कित्याक खुबश्यो गोश्टी जेन्ना डेव्हलपमेंट करता तेन्ना जशें हांवें सांगलां ते जर डांबर घातलो हॉटमिक्स केलो तो पुतून फोडलो तर म्हाज्या टिका जाता आनी मेन म्हणटा की डांबर घातरी हॉटमिक्स घातरी ताका 5 वर्सां पुतून आनी हॉटमिक्स घालपाक मेळना आनी मागीर टिका जातली सो तेजे खातीर तेजे जे कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आमी लायफ घेता 5 वर्सांची सो तेजे खातीर इतले सोसून घेवचें पुतून एकदां हांव चड आभारी आमचो सरकार बाब निलेश काब्रालाचो हांव सरकार म्हणटा आनी आयच्या ह्या सभेक आमचे मदीं आसा म्हाजो मित्र प्रदीप सर चेअरपर्सन बाबू भेंडे रुचा बाय आनी मुनी म्हाजो फ्रेंड सुशांत आनी म्हाज्या फाटल्यान आशिल्लो म्हाजो क्लासमेट म्हाका खबर नाशिल्लो आनी सांगपाक म्हणल्यार हो रोड केलो तो 10 कोटीचो एस्टिमेट केलो जाल्यार आनी तितूंत भितर खुबशे लोकांचे आमकां सहकार्य मेळ्ळें गोंयांत म्हाका खबर आहा पयलीं हांव तेन्ना 2020 खबरी आमदार मारुती बी आशिल्लो तेन्ना रोड सुद्दां शेतांतल्यान लळत किंवा देल्या ते हांवें तेंगे चित्र पयलें तेन्ना येताना पूण करपाक खूब कश्ट घेतल्या आमदारा लागून जालें आमदारा लागून जाता म्हणटा कित्याक असलो रोड पयलो जाल्यार म्हाका दिसता पोलीस वायज पळोवपाक आनी खऱ्यांनी सोबीत जालो आनी सांगपाक मेन गजाल म्हणल्यार हो रस्तो तुमच्या हातीन आसा आतां तुमकां अर्पण केले कडेन तेन्ना तुमी बरो दवरपाचो हांगा राती कडेन बसून कितें चिप्स खावची न्ही वोटीचे आहले तांकां एक्सेस म्हाका दिसता पयलीं नासलो आनी आमदाराक हें खबर आसल्यान कावन्सिलरांनी ताजे मुखार येता मांडली पूण जेन्ना रेल्वेन जो काम करून एक्सटेन्शन केलें ताचो फायदो घेवन म्हाका दिसता आमदार एक चाणक्य आसा आमदार खंयच्यान काम करून घेवपाची ताका खबर आसा तो रेल्वे मार्फत ताणें आपली जी फोर्स लावन हो रस्तो कंप्लीट केल्लो ताका लागून आमदाराक चड ताळगां पकडटा म्हाका दिसता असलो कॉन्क्रीट रस्तो आमी पयलीं खांबामळार पळयल्लो जेन्ना मायनिंग ट्रान्सपोर्ट चालू आसता तेन्ना आनी होय रस्तो बरो आसा आतां बाईन चिप्साचो उल्लेख केल्लो हांव सांगून सोडटा की म्हाका दिसता जे लायटीचो अरेंजमेंट आसा तो म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन लायटीचो अरेंजमेंट हांगा करपाची गरज आसा कित्याक हांगा जालो कित्याक हांगसर लोक म्हाका दादले बायलो सांजचे इवनिंग वॉकाक वचूंक शकता सो ताजो अरेंजमेंट जर केलें जाल्यार चिप्साचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो दुसरें म्हणल्यार आनीक गजाल सांगूंक सोदता की आमचे अमृत भारत स्टेशन ज्यो सबंद भारतभर अरावंड 1300 रेल्वे स्टेशनां रिपेर केल्ली तातूंत भितर कुडचडें आमचें रेल्वे स्टेशन सध्या तुमकां रिपेरींग दिसता वास्को आनी कुडचडें रेल्वे स्टेशन अशें की आमदारान सतत कोऑर्डिनेट करून हुबळी वच कितलेशे फावटी मारले आनी हें आमचें जे रेल्वे स्टेशन आसा ताका म्हाका दिसता फर्स्ट फेजीचें काम जालां अरावंड 16 कोटीचें काम फर्स्ट फेजीक जालां आनी हें रेल्वे स्टेशन म्हळ्यार बरे तरेचें रेल्वे स्टेशन आसतलें तातूंत भितर सगळ्यो सुविधा
ज्यो फेसिलिटी आहा त्यो फेसिलिटी प्रोवायड करतले ताका लागून परतून जो रोड केल्लो आसा सराक चडांत चड देव बरो करूं म्हणटा कित्याक हो रोड खरी गरज आशिल्ली ह्या रोडाची कित्याक आमी पळयताले जेन्ना खंय तरी गेट पडटाली जावं ब्लॉक जाताले तेन्ना लोकांक इतले त्रास जाताले कामा मेळाल्या वयल्यान ते ब्रिजा वयल्यान येवचे पडटाले मागीर आमदारान बाईन फुडाकार घेवन आमचो जो ओव्हरब्रीज जाला तो केलो ताका जे 2 व्हिलर्स तांकां वचपाक हे जालें आतां हो रोड जो केल्लो आसा हो डायरेक्ट इतलो बरो केल्लो आसा डायरेक्ट तुमकां बागान जावं पुरुशमाना देवा कडेन वतना लोकांक घुंवन वचचें पडटालें हो आतां डायरेक्ट आतां वचपाक मेळटलो आनी तुमी जाणा आसतलें शहराचो डेव्हलपमेंट कितें तो कित्याक तुमी जाणा म्हज्या वॉर्डान हे जवळ देवूळ जाल्लें आसा साईबाबाचें हे शक्य नाशिल्लें कोणाच्यान करपाक आनी तें एकूच मेन्शन केल्लें आसा सर निलेश काब्राल सगळ्यांक धरून ताळयो मारच्यो कित्याक अशें भव्य दिव्य देवूळ म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयांत साईबाबाचें खंयच ना आनी तुमी पळयता आसतले तुमी मुद्दम ह्या ब्रेस्तारा कितले लोक जाता ते पळया आनी ताची श्रद्धा साईबाबाची इतली आसा आनी सरान तेच एकूच देवूळ म्हणना कितलीशीं देवळां इवन तो आमचे संतोशी मातेचे जावं तूं शाळेंत वचून पळयात जावं इस्कॉलां पळयात अशी तांची उदरगत केल्ली आसा सरान ताका खरोच देव बरो करूं म्हणटा.